रवींद्र भवन साखळी आणि INGC इंदिरा गांधी कल्चरल सेंटर हांच्या वतीन आज विकसित भारत हो कार्यक्रम हांगासर आयोजित केला। सेवा पर्व हो कार्यक्रम सुरू आसा आणि सेवा पर्व या कार्यक्रमाच्या निमित्तान 17 तारखेच्यान 2 ऑक्टोबर पर्यंत विविध कार्यक्रम पुराय देशभर करता। कोण क्लीन इंडिया, कोण फिट इंडिया, कोण हेल्थ चेकअप, कोण फेलिसिटेशन, कोण पेंटिंग, असे वेगवेगळे कार्यक्रम आसा। आता हे कार्यक्रम कित्याक आम्ही विकसित भारत 2047 म्हणजे 2047 भारत देश विकसित जातलो। त्या विकसित भारताचे करतलो कोण? तुम्ही सगळे जाण करतले काय ना? भुरगे सगळे जाण जे पयली हांव तुमकां विचारता, करतले काय ना? करतले जाल्यार म्हज्या बरोबर देणार भारत माता की व्हडल्यान म्हणा मरे भारत माता की। हांवें कित्याक सांगले, आज तुमच्या सगळ्यांचे वय 15 वर्सांच्या सकयल आसा। विकसित भारत 2047 आणि जवळपास 22 ते 23 वर्सांनी जातले, म्हणजे तुमचे वय तेन्ना एक्झॅक्टली 20 आणि 35 ते 40 ह्या वयोगटातले आसतले। कोण तरी दोतोर आसतलो, कोण तरी इंजिनियर आसतलो, कोण तरी पिऊन आसतलो, कोण पुलीस आसतलो, कोण खंय वर्कमॅन आसतलो, कितें तरी काम सगळीं जाल्यार इवन दो चलयो करतली काय ना। म्हणून विकसित भारताची खरी कॉन्ट्रिब्युटर्स तुम्ही आसतली। विकसित भारतात खरे कॉन्ट्रिब्यूट करपी जर कोण आसतली जाल्यार आमची भुरगीं आसतली जी फुड्यान जातल्या ती। कदाचित हांव म्हणटा की म्हजी एज आयज 50 हांव तेन्ना 75 आसतलो, पण आज बाबडो तो आबा जो आहा पळय न्ही तेजे वय आयज आसा आबा कितले 75 मरे 73 आता काय 100 वर्सां जातली बस वय। ओके, हांव खोटें सांगना, ताज्या सारकी फिटनेस आसली जाल्यार आमी 100 वर्सां जगू शकता। बट सत्कार केला तांचे बाबतीत सांगता आसतना हांवें कित्याक सांगता, तांचे सत्कार कित्याक केल्या? तांचे काम त्या पद्दतीन समाजा खातीर आसा म्हणून तांचे सत्कार केल्या। आमचो बस ओनर आनंद शरदचंद्र नाईक त्यांनी माझ्याकडे उलयता आसतना तुका खूप खूप धन्यवाद हांव म्हणालो, आपली केन्नाच कोणी याद करूं नासली म्हणालो। तो बस ट्रान्सपोर्टान गेली 25 वर्सां बस ट्रान्सपोर्टान आसा आनी तेजे खरोखर आपल्याक कितले पयशे मेळटले हाजी तेणी पर्वा करूंक ना। बट लोकांची सर्वीस इज इम्पॉर्टंट। लोकांक आमच्या साखळेंतल्यान पणजे पावपाक जाय ही सर्वीस शरदचंद्र नाईक हाजी बस सर्विसीसान तेणी सर्वीस दिल्या। हे तेजे डेडिकेशन आसा समाजा खातीर। आपलो बिझनेस करता आसतना सुद्दां समाजाची सेवा करप ही खूप महत्वाची आसा।